गोंयकारांक कळपाक जाय की इन्स्टामार्टा सारक्या स्विगी कंपनीन सुरू केल्ल्या आज जे आतां ई स्टोर्स आसात एग्रीकल्चर आनी बाकीचे फास्ट मुव्हिंग कंज्युमर गुड्स आसात FMCG तांचेर आतां म्हाका दिसलें की तांणी जांबळां आतां मार्केटींग करपाक सुरवात केल्या म्हणटकीच म्हाका मोह जालो की जांबळां ऑर्डर करचीं आनी ती खावची आनी त्या खातीर हांवें रोखडीच ती ऑर्डर केली. ₹125 ते रेट दाखयताली 250 ग्रॅमांक. पूण जांबळां कितें कोट्यांनी जायनात आनी ती काडपाकय त्रास आसता म्हणून लक्षांत आयलो म्हाका की ती सवाय मेळणें शक्यच ना आनी ती अशी घरच्या घरा दारांत तुमच्या पावतात तेन्ना तो बाकीचो कॉस्टूय लक्षांत धरून म्हाका म्हळें की ₹3 सुद्दां पडले जाल्यार बरें आसा आनी तशेंच जालें की जवळ जवळ ₹3 एक म्हाका जांबूळ पडलें. आनी बाजारांत घेतलें पणजे महानगरपालिकेच्या मार्केटांत तेन्ना घासाघीस करूंक सुद्दां ती बायल तयार नाशिल्ली, जांबळांच ना म्हणूंक लागली आनी तिणें म्हाका 400 जांबळांक ₹800 घेतले, ₹1000 घेतले.